question should have never arisen. It should have been a matter of routine when such a thing happens in a good administration. Is the administration there for the people? They administer themselves. As long as there is a delayed justice system, you will never able to meet these ends. Yes, they should be prosecuted. Very recently, refresh your minds, that there was a young boy who with his motorbike, early morning, the VS hour of the morning went into a ditch on this contractor who had dug pits for the purpose of sewage or what it was, we don't know, smart city, and poor fellow died. We lodged a complaint at the police station. Till today they are not registering an FIR. So as long as there is a delayed justice system, having faith in the judiciary makes no sense. पूण पणजेच्या ह्या रस्त्याक जवळजवळ 50 दिसां भितर ह्या रस्त्याचो डांबोर गेलो. डांबोर वतगीर थंय पेवर्स घातले आनी आतां टोटली तो मोटरिस्टांक स्कुटरिस्टांक सामको डेंजर झोन जाला स्कूटर चलोवपा खातीर. आनी हाजें उदाहरण म्हळ्यार पयर जो अलाउद्दीन शेख थंय पडलो रातचे टायमाचेर, ताका मेडिकलां व्हरचो पडलो आनी ताका जी दुखापत जालो पळय, आय थिंक द कॉन्ट्रॅक्टर ज्याने हो रस्तो केलो ही शूड बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल. ताणें हो नॉट ओन्ली दॅट की ताणें हो संपूर्ण रस्तो पुराय करून दिवपाक आपल्या ओन कॉस्टान ताज्या खर्चान. दुसरें म्हळ्यार ताणें हो अलाउद्दीन शेख जो आतां ताजेर पडलो, ताका एक्सिडेंट जालो, ताका दुखापत जाली, ताजो सगळो खर्च ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान करपाक जाय. ही शूड बी पिनलायज. आतां तो बरो तागे दोळो जर गेल्लो जर जाल्यार कोण कितें करता आशिल्लो ताका? तागे दोळो साल्वार जालो, दोळ्या दुखापत जावन. नोबडी नोज की ताजी दोळ्याची हालत फाल्यां कितें जातली म्हणटी. सो म्हाका दिसता की हाजे खातीर टोटली हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका रिस्पॉन्सिबल धरपाक आनी ताजेर क्रिमिनल प्रोसिडींग्स फायल करपाक जाय. सिटीक म्हटल्यार लागता. आतां कोणी हे टेंडर दिला आनी कॉन्ट्रॅक्ट दिला जाल्यार म्हाका दिसता तांकां घट धरपाची गरज आसा, तांचे कडल्यान पयशे वसूल करपाची गरज आसा. और एक तर सरकार फटिंगपणां करता लोकां कडेन. फक्त कितें आसा की आपले जे कोण बरे मागपी कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां हॅपी करपाक, सॅटिस्फाय करपाक हे सगळी चालाकी चालू तर ना न्हय. दुसरी गजाल, जेन्ना कमी दर्जाचें काम केलें आनी तें काम लोकां खातीर हॅझर्डस जाता आनी लोकांचो एक्सिडंट जाता, डॅमेज जाता लोकांक. एक्सिडंट जाल्यानंतर डॅमेज जावन ताज्या नंतर काही लोक मेल्ले सुद्दां आसा रस्त्यांचेर. त्या लोकांची जबाबदारी कोण घेतलो? सरकारान घेवपाक जाय. सरकारान त्या पद्दतीन त्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगूंक जाय आशिल्लें की जो कोण मनीस ज्या मनशाक कोणाक डॅमेज जाल्या किंवा जो कोण मेला ताका तुवें इन्शुरन्स तुज्या बोल्सांच्यान दिवपाक जाय. तुवें तांचे कॅर घेवपाक जाय. किंवा तागेलो एकमेव चलो आसा, आवय बापायक पळयणारो एकमेव चलो आसा, ताची फॅमिली कोणी पळोवप आतां? जबाबदारी सरकारची, जबाबदारी त्या कॉन्ट्रॅक्टराची.